हांव सावड्डे पंचायती सरपंच आणि आयज आमी सावड्डे आनी पंचायती तशें काले पंचायतीचो दोन तसोच आमी धारबांदोडाय आयज कॅम्प घेतलो आसा आनी आयज जी सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हटल्यार सगळे लोकांक एक बेनिफीट जावचें त्या उद्देशान आमचे डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर आमदार सावड्डे कॉन्स्टिट्युएन्सी आयज मुद्दाम करून खास जो गृह आधार जी स्कीम आसा तशी लाडली लक्ष्मी स्कीम आसा ज्यो लोकांक आमी आयज खंय तरी आमी म्हणटा अंत्योदयाचेर आमी काम करता आमचे सरकार जो आसा तो अंत्योदयाचेर काम करता तो खऱ्यांनीच तो अंत्योदयाचेर पावले काय ना तें कळपाक लागून आयज आमचे डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर हो खऱ्यांनीच खूब बरो कॅम्प घेतलो आसा आयज आमी पळयता आमच्यो ज्यो बायलां आसा भयणी आसा त्यो खंय तरी आपली घराचें काम करून खंय तरी फाटल्यान तेंची स्किमी बद्दल जी आतुरता आसता ती उरता पूण तेंकां खंय तरी घरा पर्यंत जी स्किमी आसा ती आयज आमी उपलब्ध केली आसा आनी तेंकां आयज आमी लोकां कडेन मुद्दाम उलोवन घेतली आसा आनी खऱ्यांनी तेंकां बेनिफीट जाल्लो आसा एक सुमार 800 सुमार बेनिफिशरी आशिल्ल्यो आनी तेंकां खऱ्यांनीच खंय तरी तेंची पेपर वर्किंग म्हणपाक गेल्यार फाटल्यान उरलो आनी आयज तेंचे खंय तरी पुरेपूर तेणी फायदो घेवन हे कॅम्पा भितर सहभागी जाले आनी तेणी फायदो घेतले आसा त्या खातीर हांव डॉक्टर गणेश बाबू गांवकर तशेंच जे आमची हांगा डिपार्टमेंट खास करून येयल्ले आसा सांग्या वयली तशीच मेन स्टाफ पणजीसान तेंचे खातीर हांव धन्यवाद मानता तेणे आयज खऱ्यांनी आपले वेळ काडून येवन आमचे सगळे बेनिफिशरी आसा तेंकां खंय तरी एक आधार दिल्लो आसा आनी जी तेंची पेंडींग उरलेली जी स्कीम आसा तेंची ज्यो क्वेरीज आसतले पेपरा खातीर त्यो तेंकां बँकेन बँक सिडींग रिपोर्ट आसतलो जावं कसले तेंचे पेपर आजून पर्यंत जालना ते तेंणी करून घेतले आसा फोटून हांव सांगपा म्हणल्यार आयज आमी पळोवपाक गेल्यार ज्यो बायलो आसा त्यो खंय तरी घराच्या कामा भितर उरता आनी हे बायलांक खंय तरी मुखार हाडले आनी आयज आमी खास करून सगळ्यांक फोन करून आपयले कॅम्पा खातीर आनी तेणी खूब बरो लाभ घेतले आसा त्या खातीर हांव डॉक्टर गणेश बाबू मोटेच्यान सगळ्यांक थँक्यू म्हणटा। म्हाजें नांव शशिकांत नायक आनी हांव सावड्डे पंचायतीचो पंच धडे वार्डांचो। आयज आमी हांगा सावड्डे पंचायतीन स्पेशल कॅम्प दवरला आनी हो स्पेशल कॅम्प करपाक आमचो जो आमदार आसा स्थानीक आमदार डॉक्टर गणेश गांवकर हेज्या फुडारपणा खाली हो कॅम्प दवरला कित्याक ज्यो मॅक्झिमम स्किम्यो प्रत्येक घरापर्यंत पावल्या त्यो आसा गृह आधार आनी लाडली लक्ष्मी। आमी खूब पळयता की गृह आधार आनी लाडली लक्ष्मी स्किमीचे खूब जाणां पयशे येयना विविध कारणां लागून आसा एखाद्या वेळार स्कीम अपडेट जाल्ले कडेन आसात किंवा कोणाले इनकम्प्लीट डॉक्युमेंटा लागून जाता पूण प्रशासन तुमच्या दारी खरोखरच आमी हो शब्द जो आसा हो मुद्दमपणान उल्लेख केला कित्याक आमचो जो सरकार आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत हाचे फुडारपणा खाला त्यांनी ह्यो ज्यो स्किमी सोशल सिक्युरिटी स्किमी प्रत्येक घरापर्यंत पावच्यो कोणाच्यो पेंडींग उरची न्हू म्हणून आयज अशे कॅम्प आयोजीत केल्ले कडेन आसा आनी खास करून आमचे जे आमदार आसा यांनी तर सदां एक विजन आसता की प्रत्येक स्कीम प्रत्येक घरापर्यंत पावपाक जाय आनी ती चालू उरपाक जाय। खूब जाण एक वेळार डिस्क्रिपन्सी लागून कोणाले पयशे पावना अशे वेळार अशे जे कॅम्प आयोजीत करप आनी तितूंतल्यान कितें जाता लोकांक प्रशासन तांच्या घरा कडेन पावता आनी खंय तरी ते इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसा हे दिवप खंय तरी इजी जाता आनी तेंची स्कीम कंटिन्युअस चालू उरता आनी खरोखरच एक बरी गजाल जाली कारण आज तूं मुद्दाम सांगता की आमची सांगेची जी CDPO आहा मिरांडा मॅडम त्यांच्या संपूर्ण टीम आमचे आमदार आणि त्याच्या ऑफिसाची टीम यांनी संयुक्तपणान आज हो कार्यक्रम राबयल्ले कडेन आसा आनी आज हांवें पळोवपाक गेल्यार सावड्डे आयचो कार्यक्रम जो आसा सावड्डे आनी काले पंचायती 2 पंचायती कडेन आसा हो सांजमेरेन 5 वरां मेरेन चलतलो पण सद्या पर्यंत 100हून अधिक जाणांनी हांगा रजिस्ट्रेशन करून आपली जी कामां आसा ती कामां जी इनकम्प्लीट डॉक्युमेंट आसलेले ते डिपार्टमेंटा पर्यंत पावयल्ले कडेन आसा आनी तेंची ती स्कीम जी आसा बंद उरलेली कोणाली चालू जावन जाली ती निश्चितपणान फास्ट रितीन जातली आनी बरो उपक्रम हांगा सावड्डे पंचायती जाल्ले कडेन आसा। माझे नाव लक्ष्मी देवर आयज हांगा हो कॅम्प जाल्लो आसा पळय तो सगळ्यांक फायद्याक जाला। नमस्कार। आता तुम्ही पळयलाच आसतलें की जो कॅम्प सावड्डे मतदारसंघात जालो आनी सावड्डे मतदारसंघाचो आमदार डॉक्टर गणेश भाऊ गांवकर हेणे आज एक बरो कॅम्प लोकांक दिल्लो आसा आनी हो कॅम्प जाल्लो सावड्डे मतदारसंघात 2 भागांनी जाला। एक म्हणजे 5 पंचायती एकच कडेन हाडल्यो धारबांदोड्या आनी त्या पंचायतींची नांवां जी आसा जी किल्लपाल दाबाळ पंचायत, एक कुळेशी गांव पंचायत, मोल्या पंचायत, साकोड्ड्या पंचायत तशेंच धारबांदोडा पंचायत यांचो एक कडेन कॅम्प धारबांदोड्यान जालो। दुसरो सावड्ड्या पंचायती भितर 2 पंचायती एक कडेन हाडल्यो, एक काले पंचायत आनी सावड्ड्या पंचायत। सावड्ड्या पंचायत हॉला भितर हो कॅम्प जालो आनी लोकांनी मोठ्या प्रमाणात थंय हजेरी लायली कारण लोकांक जे थोड्यांचे गृह आधार येवपाची बंद जाल्ले
थोड्यांक येताले थोड्यांक येनासलेले. लाडली लक्ष्मी स्किमीचे बद्दल लोकांक हें आसलें की खंय तरी कोणाच्यो पेंडींग आसतल्यो जावं करपाच्यो आसतल्यो नव्यो ते सुद्दां लोक थंय येयले. आनी त्याच भायर जेन्ना आमी लोकां कडल्यान आयकलें ते प्रमाणे लोकांनी एक खुशी व्यक्त केल्ली आसा, कारण लोकांक खंयच लायनी रावपा पडना, झेरॉक्स मारपाचे दुकानार लायनी रावपा पडले ना, किंवा खंय ऑफिसां वचपाक एक टेन्शन उरता लोकांचें. जेन्ना स्किमी कितें बंद जाता, गृह आधार येना जाल्यार एक टेन्शन पडटा की खंय वयतले, कितें करतले, कोणाक मेळटलें. पूण आयज अशें जावना की सगळें कामां एकच कडेन हाडून लोकांक एक हेजो फायदो जाल्लो आसा. तशेंच आमी पळयता की सावड्ड्या मतदारसंघात डेव्हलपमेंट सुद्दां आमी पळयतात. ह्या डेव्हलपमेंटा बद्दल थोडें उलयतलो जाल्यार कितलेशेच आमदार जावन गेले. त्या आमदाराक तकल्यान सुद्दां नासले अशीं कामां सावड्ड्या मतदारसंघात जावपाक लागलेलीं आसा. डेव्हलपमेंट वर्क जर आमी पळयतले जाल्यार सावड्ड्या मतदारसंघाच्या 7 पंचायतींनी कितें नाल्यार कितें डेव्हलपमेंट वर्क चालू आसा. तसोच 7 पंचायतीचे पंच सरपंच आसतले हेंचो मोठ्या प्रमाणान पाठिंबो स्थानीक आमदाराक मेळटा. तशेंच लोकांचो सुद्दां मोठ्या प्रमाणान पाठिंबो मेळटा. आनी लोक आनी पंचायत मेंबर जेन्ना एकठांय येवन आमदाराक सपोर्ट करतात त्या वेळाचेर मतदारसंघ जो आसा हो केन्नाच फाटीं उरना, विकासा वटेन वयता आनी मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट जाता. जो स्थानीक आमदार आसा डॉ. गणेश भाऊ गांवकर हेज्या हातींतल्यान आमी खुबशीं कामां जातना पळयल्या आनी हेजे मुखारय बीन जातलीं, कारण लोक जे आसा हे तेज्या फाटल्यान सतत आसतले. कारण लोकांचो जेन्ना आमी प्रतिसाद पळयतात तेन्ना कळोन येता. तुमी पळयतात आवाज तुमचो आमचो आनंदेश सावंत देसाय, सावड्डे.